वास्को शहराच्या मध्यवर्ती पायाभूत सुविधांचा दर्जा उंचावण्यासाठी प्रगत ट्रेंचलेस तंत्रज्ञानाचा वापर करून नवीन पाईपलाईन बसवण्यात आली आहे। यावेळी आमदार कृष्णा साळकर यांनी शहरातील हॉटेल तसंच रेस्टॉरंट मालकांना गटारातील अडथळे टाळण्यासाठी ऑइल अँड ग्रीस ट्रॅप अनिवार्यपणे बसवण्याचं आवाहन केलंय। वास्कोकरांसाठी स्वच्छता, आरोग्यदायी वातावरण आणि मूलभूत सुविधा उभारण्यास सरकार कटिबद्ध असल्याचं ते पुढे म्हणाले। बरे काम कित्याक सगळ्याक घाण सगळ्याक वाज येता ताजी सगळे काम बरे करता अशेंच काम आनी हेच्याच ताका निवडून दिवचे हेच्या फुडेंय आनी हेच्या पेक्षा काम बरें जाता। कधी लिकेज ओळखलो जाता तो हे भायर सरतले आमच्या जाची आज व्हडलो पायप घालता म्हणून सांगला परत हांगा त्रास जावचे ना कारण आमची गाडी पार्किंग आसता आनी हांगा फुल ट्रॅफिक जाम जाता ते क्लीन करता खूप टायम वता दीस वता ऑलमोस्ट ओल्ड पायप आहा पयलींचे कितलेच वर्सां जाली ते ओल्ड पायप व्हडले पायप जाले की फुल फ्लो आसा पळय तो स्मूथ जातलो आनी लोकांक त्रास जावचो ना बाजारात बिजी रोड आसा। आमकां एवरी टायम आमकां कॉल येतालो हांगा जी लोकलिटी जे दुकानदार आसा तांकां खूब जातालो कित्याक हांगा ओवरफ्लो हांगा एक इटडेना कडेन हे 3-4 जाग्याचेर ओवरफ्लो जावन भयंकर त्रास जातालो। आता कितें एक सुटका मेळ्ळी आमदार बाब दाजी सरकारान जी कामां हाडल्या मिनिमम आता हांवें कॉन्ट्रॅक्टर उलयताना 300 मिटराची कामां आसा प्रत्येक सिटीन टोटल सिटीन अराउंड 10 करोडची कामां आसा आनी बरें एक रिक्वायरमेंट आसलो आनी खरी गरजेची गजाल हांव आमदारचे दाजी सरकाराचे देव बरें करूं म्हणटा ते बारीक बारीक हेचेर तो लक्ष दिवन ही कामां करता आनी ही खरी लोकांक बरी पडटा कित्याक हितून त्रास जायना म्हणून। हेच्या मागीर आनीक आमचे ब्युटिफिकेशन जे वर्क चालू आसा तुमकां सांगला अनेक कामां येवपाची आसा येणाऱ्या काळात तुमकां एक बरें सुंदर हॉस्पिटल दिसतलें। सिवेज जे पायपलाईन बिल्डिंग करपाचे जे कामाचे इनिशिएशन केला हो स्पॉट जो आसा हो सगळ्यात चड म्हणजे मॅक्सिमम आमकां कंप्लेंट्स येता तो वन स्पॉट आनी आतां आमी पळयलें जाल्यार फूल चौक आसा पळय ते ऑलरेडी आमी थोडी कामां केल्ली आसा। ह्या कामान आतां हाच्या फुडें ह्या एरियेचेर जे ओवरफ्लोईंग जाताले ते बंद जातले तातूंत पायप व्हडली घाल्या ती पायपांची लायफ स्पॅन खूब व्हडली आसा। आमचे एमिनेंट म्हणले तशें सगळी जी रेस्टॉरंट आसात आनी ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप घाले जाल्यार ताच्या फुडें ब्लॉकेज जावपाचे स्टॉप जातले। तशें आसा ते दोनी ऑयल आनी ग्रीस मेळून अशे रॉक्स शे जाता आनी ती पायपलायन ब्लॉक जाता ब्लॉक जाल्यार प्रॉब्लेम तुमकांच पब्लिकाकूच जाता। सो ते अवॉइड करपा खातीर एक ल्हानसो जो एक ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅपाचो जो इक्विपमेंट आसा तो म्हाका दिसता हार्डली 15,000 येता तो जर सगळ्या रेस्टॉरंटांनी आपल्या रेस्टॉरंटान घालो जाल्यार हो जो इश्यू आसा तो परमनंटली सॉल्व जावन स्मूथ फ्लो स्वेज जातली। फुडें फुडें कशें आसा आतां जशी टेक्नॉलॉजी वाडत चल्ल्या तशें हे चेंज जायत रावता। सो आतांच जर रेस्टॉरंटांनी हे घालून घेतले जाल्यार तांकां फुडें कसले प्रॉब्लेम्स जावचे ना। हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार कित्याक आमी ह्या सिटीन भरपूर कामां पळयता पूण सेवरेज जी आसा ती खूब इम्पॉर्टंट आसा। ह्यो गोश्टी बेजीक म्हणजे सामकी पब्लिकाक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट अश्यो ज्यो बेसीक आसा त्यो जर आमच्या जाग्यार पडल्यो तर लोकांक त्रास जायना। आमची सगळ्या कडेन कामां चालू आसा हांगाचे 3 पॉयंट्स ऑलमोस्ट आमी ह्यो घेतिल्ले आसा ऑलरेडी आनी हो आतां 4th पॉयंट आमी करता आनी हाच्या फुडें आनी खंयचो इश्यू आमकां दिसता जाल्यार थंय ही सेम फॅसिलिटी प्रोवायड करपाची। सिटीनूच न्ही तर वास्को भर सगळ्या कडेन कामां घेतल्या फाटल्यान केली की आमी सासमाळा केली बायणां केली मागीर येता इटस डॅम म्हणटा हो मेन शहराचो भाग आनी ह्या शहराच्या भागा भितर सगळ्या कडेन सिवरेज हॉटेल्स खूब आसा आनी हॉटेल्स खूब आशिल्ल्या कारणान हे चड आशिल्ल्या कारणान सिवरेज परत हांगा हे जाताली ओवरफ्लो जाताली। ताच्या खातीर ह्या लोकांक आनी सगळ्या लोकांक म्हणजे सगळ्या शहरान जेन्ना येता तेन्ना खूब घाण वास येतालो हे जातालो। सो आमी ती कनेक्टिविटी वाडोवपा खातीर एक तर आमी नवे SGP पायपलायन्स घाल्या म्हणजे तांची लायफलायन 50 वर्सां आसा ती मोठी घालतात लायफलायन पायप्स आनी अशें करून सिटीन भितर हे परते ओवरफ्लोइंगाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर हो एक प्रयत्न आसा। म्हाका दिसता हे काबार जातकूच सिटीन जे ओवरफ्लो जाताले आनी लोकांक त्रास जातालो तो काबार जातलो। आनी म्हाका हे सांगतात एक अपीलूय करप दिसता सगळ्या हॉटेलकारांक स्पेशली की आज आमी पळयतात की हॉटेलकारांचे खुबशे तेल बी ते वापरतात मैदो वापरतात तेन्ना ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप हे सगळ्यांनी वापरचे। खरें म्हणजे पोल्युशन बोर्ड ते मॅन्डेटरी करता की तुम्ही घालचे म्हणून
नाजाल्यार कितें जाता की ऑयलूय आनी मैदो बिदो सगळो भितर वचून ते हांगा घट जावन हांगा चोकअप जाता आनी परत परत ते ओव्हरफ्लो जाता आनी परत परत लोक मागीर आमकां गळयो मारतात कन्सिलराक गळयो मारतात आनी ते एक नेवर एंडिंग स्टोरी म्हणटा तशी सो एकूचदा जसो हो ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप आमी सपोज हॉटेलांनी घालप जाल्यार ते परमनंट सोल्युशन जातलें आनी परत परत ते ओव्हरफ्लो जावचेच ना आनी त्या खातीर हांव प्रत्येक हॉटेलकारांक तांचे कडेन अपील करता की हे ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप तुमी जाता तितले बेगीन घालून घेवचे आणि वास्कोकारांक एक बरें म्हणजे तुमकांय बरें ते हॉटेला फुडें सपोज ओव्हरफ्लो जाता जाल्यार कितली घाण दिसता ती तातूंत भितर दुयेंस पडटा जळारी हे ते बाकीचे सगळें सो हो सगळ्या हॉटेलकारांनी आमचो अपील मान्य करून घेवचो आनी जाता तितले बेगीन सिवरेज डिपार्टमेंटा कडेन नाल्यार पोल्युशन बोर्डा कडेन कॉर्डिनेट करून हो खंयच्या टायपाचो कितें घालपाक जाय तो घालून एकदां घेवन आमकां सगळ्यांक हें जें आमी काम करता ताका एक सपोर्टींग ग्रुपचे हें अशें हांव मागता बाकीची खुबशीं कामां सिटीन चालू आसा पूण हें सिवरेजीचें मेन काम आशिल्लें पयलीं आमी इतर जेना कडेन थंय केलें तो खंयचो प्रॉब्लेम आसलो तो ओव्हरफ्लो तो सॉर्ट आउट केलो आतां हो मेन बाजारांतलो सॉर्ट आउट जाता अशें करून सिवरेज कनेक्टिविटी बरी करपा खातीर हो प्लॅन आसा